चिकाली मिलेचे पंचायतीचेर कोण बसयला जे भायलीमध्ये कमला प्रसाद यादव ताका बसयलेलो आसा आनी हेका कसलेच इन्फ्रास्ट्रक्चर ना तेंच्या घराचे उदक सगळीची प्रॉब्लेम आसा बाकी वेस्ट गार्बेज हे सगळींचे प्रॉब्लेम आसा मेन म्हणल्यार हेंका उदक ना आनी हे दोंगरांचेर आयज आमची जी बिल्डरांची वेस्ट डस्ट करून दोंगरांचेर वेगवेगळी बिल्डिंग उबी जाल्या आनी तितून हे झाडां खातीर जे उदक हे दोंगर पळय विसव करता आयज बोरिंग मारून हे उदक खातात आनी हे बिल्डिंगेक दितात पूण हितून ते रावपी आहा जनावर आहा ते खंय वचते ही आतां जावन आसा सांकवाळेचो तो पिल्ले गिरीश पिल्ले आयज हुकुमशाही चलयता इतले प्रमाणात तेजी गिरीश पिल्लेची हुकुमशाही चलयली आहा पळय न्हू पळय हे आतां 2,500-3,000 युनिटाचे प्रोजेक्ट वयर दीस पडटा आनी हे सगळे जुवारी प्लॅटोचेर आनी मॅक्झिमम जी जमीन आसा ती जुवारी एग्रो केमिकलान ही फॅक्टरीक लागून घेतलेली ती जो आयज खंय तरी मिसयूज जावपाक लागलेलो आसा आनी हे सगळे प्रोजेक्ट CUच्या नांवान आयज जंगल सगळी तोड करून वयली आमची सगळी सैमाची नाशाडी करून हे प्रोजेक्ट हांगा उबी जाल्ले आसा आनी हेका कारणीभूत आमचे लोकल MLA आसा तेवूय आसा तशें मिनिस्टर कोण जाता ते आसा आनी जे पंचायतीचेर आयज हे भायले पिल्ले सारकेले मनीस येवन खुर्चेचेर बसून आयज आमचे गोंयाक राज कमोवपाक लागलेले आसा आनी तितून आमचे हे कांय जे वेस्टेड इंटरेस्ट गोंयचे पंच मेंबर आसा हे खंय तरी तितून 60 काडून हाली आपल्याले ब्रीफ केस पयशे घेवपाचे राजकारण करतात आनी असले मेगा प्रोजेक्ट हाडटात हे मेगा प्रोजेक्टाक आमकां गोंयकारांक कोणाकूच हितून रावपाक सारकेले आमचे ते परिस्थिती ना हे मेगा प्रोजेक्टाक 3 कोटी 4 कोटी दिवन एक युनिटा रावपा हे सगळे दिल्लीवाले गुडगांव मागीर UP बिहार हे सगळे एरियाचे लोक घेवन आयज सेकंड होम CU म्हणून हे नांवान ते हे ऑक्युपाय करतात आनी काय थोडे रेंटा दितात म्हणजे हे तेंचे एक बिझनेस जावन पडले आयज हांव मुद्दम करून आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक जे गोंयांतय आसा आनी गोंयच्या भायर आसा तांकां एक आव्हान करपाक येयल्लो आसा आतां येयलेले दिसा हे सरकारान हे हाडून आमचे मेगा प्रोजेक्ट थापपाचे ठरयलेले आसा आनी हे जे पळय आमचे थोडेशे पळय रान उरलेले आसा हे आमचे सैम उरलेले आसा हेची खंय तरी नाशाडी करपाची एक षडयंत्र घेतलेला विडो घेतलेला म्हणपा जाता कित्याक ह्यो ज्यो आयज पळय दिसता पळय न्हू कॉन्क्रीट जंगल करून सोडलेले आसा आनी तेजे सकयल जो थोडोच भाग उरलेलो आहा पळय न्हू ह्या भागांनी आतां थोडीशी आमची जी मनजत आसा जनावर आसा तेंचेर आयज मेन तेंचेर तेणे आयज हेळलेलो आसा आनी ती जनावर आसा ती आयज खंय तरी आमच्या घरांनी पावपाक लागलेली आसा आनी सरकार हेजेर खंय तरी जनावरांचेर अन्याय करता तसोच जे गरीब लोक आसा हे गांव जे सांबाळून गांव म्हणून सांबाळून लागलेले आहा तेंचेर अन्याय करता आतां ह्यो बिल्डींग हाडपाची उद्देश कितें आहा आमचे गोंयकाराक कोणाक हे बिल्डिंगेची घर आसता तेचे पळय व्हडलो जे पळय सेकंड होम थर्ड होम ज्यो पळय बिल्डींग हाडलेली आसा ही आतां हांव तुमकां दाखयता ती चिकाली विलेजीची हे चिकाली विलेजी पंचायतीचेर कोण बसयला जे भायले मनीस कमला प्रसाद यादव ताका बसयलेलो आसा आनी हेका कसलेच इन्फ्रास्ट्रक्चर ना तेंच्या घराचे उदक सगळीची प्रॉब्लेम आसा बाकी वेस्ट गार्बेज हे सगळींचे प्रॉब्लेम आसा मेन म्हणल्यार हेंका उदक ना आनी हे दोंगरांचेर आयज आमची जी बिल्डरांची वेस्ट डस्ट करून दोंगरांचेर वेगवेगळी बिल्डिंग उबी जाल्या आनी तितून हे झाडां खातीर जे उदक हे दोंगर पळय विसव करता आयज तितून बोरिंग मारून हे उदक खातात आनी हे बिल्डिंगेक दितात पूण हितून ते रावपी आहा जनावर आहा ते खंय वचते तेंच्यो ज्यो वाटी आसा त्यो सुद्दां ह्या बिल्डिंगांनी दोंगर कट करून बंद केल्ले आसा तेन्ना चिकालीचे बायोडायवर्सिटीक हांव आव्हान करता बाबा हेचेर तुमी एक्शन घेवची बायोडायवर्सिटी कमिटी म्हणटा ती स्ट्रॉंगच आहा तेंच्यांनी खंयचेच बिल्डिंगेचेर जर इलिगल चल्लेले आसा आनी जर ते बायोडायवर्सिटी जर इफेक्ट येता जाल्यार तांकां पूर्ण अधिकार आसा ते बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन जावची पयलीं बंद करपाक इतले तांकां पावर दिल्ले आसा बायोडायवर्सिटीच्या एक्टा प्रमाणे तेन्ना तेणी तितून लक्ष घालचें आनी हे जे पळय हांगा ह्यो बार्जी बिर्जी पळय हे झाड जाल्लेले आसा इलिगली हितून ह्यो बार्जी वर्सान वर्स सट्टाक हितून स्क्रॅप चल्लेलो आसा हांगा सगळी जी वनस आमच्या जुवारी रिवारे भितर जी पळय सगळी मेन्यो कुल्ल्यो कालून तिसऱ्यो हे सगळ्यो बायोडायवर्सिटी कमिटी आसा पळय न्हू ती एक्टीव जावची आनी असली मेगा प्रोजेक्ट हे जी जमीन उरलेली आसा हेची ग्रीन जमीन उरलेली आसा ती सांबाळपाक खंय तरी फुडें सरचें नाजाल्यार आनी 1-2 वर्सां भितर हे जे पळय ग्रीन कलर दिसता पळय हे सगळे कॉन्क्रीट जंगल जावन वयतले आनी तशें आतां सांकवाळचेर येता ही आतां जावन आसा सांकवाळेचो तो पिल्ले गिरीश पिल्ले आयज हुकुमशाही चलयता इतले प्रमाणात तेजी गिरीश पिल्लेची हुकुमशाही चलयली आहा पळय न्हू पळय हे आतां 2,500-3,000 युनिटाचे प्रोजेक्ट वयर
दिसपडटा आणि हे सगळे ज्वारी प्लॅटोचेर आणि मॅक्झिमम जी जमीन आसा ती ज्वारी एग्रो केमिकलान जी फॅक्टरीक लागून घेतलेली ती जो आयज खंय तरी मिसयूज जावपाक लागलेलो आसा आणि हे सगळे प्रोजेक्ट सी विवाच्या नांवान आयज जंगल सगळी तोड करून वयली आमची सगळी सैमाची नाशाडी करून हे प्रोजेक्ट हांगा उबी जाल्ले आसा आणि एका कारणीभूत आमचे लोकल MLA आसा तेवूय आसात तशें मिनिस्टर कोण जाता ते आसा आणि जे पंचायतीचेर आयज हे भायले पिल्ले सारकेले मनीस येवन खुर्चेचेर बसून आयज आमचे गोंयाक राज करपाक लागलेले आसा आणि तितून आमचे हे कांय जे वेस्टेड इंटरेस्ट गोंयचे पंच मेंबर आसा हे खंय तरी तितून साठ काडून हाली आपल्याले ब्रीफ केस पयशे घेवपाचे राजकारण करतात आणि असले मेगा प्रोजेक्ट हाडटात हे मेगा प्रोजेक्टाक आमकां गोंयकारांक कोणाकूच हितून रावपाक सारकेले आमचे ते परिस्थिती ना हे मेगा प्रोजेक्टाक 3 कोटी 4 कोटी दिवन एक मिटर रावपा हे सगळे दिल्लीवाले गुडगांव मागीर UP बिहार हे सगळी एरियाचे लोक घेवन आयज सेकंड होम CU म्हणून हे नांवान ते ऑक्युपाय करतात आणि काय थोडे रेंटा दितात म्हणजे हे त्यांचे एक बिझनेस जावन पडले तशें आमच्या गोंयकारांक हेजो कसलोच उपयोग ना तेन्ना हांव सांकवाळची जी बायोडायवर्सिटी आसा हो नवीन ज्या म्हणटा पळय न्हू तेकाय सांगपाक सोदता तो आयज बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन आसा आणि पूण तेका सांगता तूं आयज गोंयाक रावता तेन्ना गोंयची चीत आणि गोंयची हीत चितून हे जे पळय दिसता पळय न्हू हे सगळे सैम दिसता पळय न्हू हे फुडें तरी सांबाळपाचे प्रयत्न कर कित्याक हे जंगलाक आयज जंगलाची कॉन्क्रीट करून सोडलेले आहा आतां अर्दे उरलें तें तरी सांबाळचें कित्याक हितून कसले कसले तरेचे आमचे वनस्पती आहा तितूंतल्या झाडपाड्याची वखदां आयज आमचे सांकवाळेंत हिरू म्हणून एकटो दोतोर आशिल्लो तो खंयचे लंडन अमेरिका आणि खंयच्यान लोक येताले वखदाक लागून आणि ते हे दोंगरांतल्याच झाडांचेर तो वखद काडून आयज लोकांक दितालो अजून सुद्दां तेगेलो चेडो ते फॉलोअप करता तेन्ना नवीन ज्याक सांगपाक सोदता हितून प्रॅक्टिकली तुका जाण जावपाक जाल्यार त्या दोतोरा कडेन वच तेगे चेड्या कडेन वच आणि हे जंगलाचे म्हत्व जाणून घे आणि हे जे पळय प्रोजेक्ट येता पळय न्हू हितून कितें तरी बायोडायवर्सिटी आसा आणि तेजेर खंय तरी तितून अन्याय जाता तेंची झाडां कातली जाल्यार फाल्यां ती वखदांक जी झाडां लागतली ती कातरून उडयतात आणि कातरून उडयल्या कारणान हितून म्हाका दिसता खंय ते हितून लोकांक जे पळय फाल्यां व्हडली आमच्या जनरेशनाक जे वखदाची झाडां आसा ती मेळपाना हितूंक आतां कसली बिल्ल माड आसा पेरां आसा माकड पेरां आसा अशी वेगवेगळी जांबळां चुन्नां मागीर तुगेले जांबळां काण्णां आनी कितें माटामा अशी वेगवेगळे तरेचे मागीर तुगे सोलांची भिंडां म्हणटा अशी वेगवेगळी तरेची झाडां आसा आनी सगळी सैमान आमकां दिल्ली आसा देण दिल्ली आसा ही कोण रोवपाक गेल्ली ना हे सैमाची देण आमी अशी नाशाडी करची न्हू आनी हे जे पळय उरलेले आसा आतां ते तरी आमच्या फुडली जनरेशन सांबाळून दवरचे दुसरे आमचे जे यंग जनरेशन आहा तांकांय अपील करता बाबा आता हे तुम्ही जर पळय हेजेर जर तुम्ही लक्ष ना जाल्यार तुम्ही फुडें आमच्या जाणटेल्यांक तुमच्या जाणटेल्यांनी कितें करून दवरलें काय म्हणटले तुम्ही जाणटेल्यांनी कितें करून दवरला तुम्ही आता हितून एक्टीव जावपाक जाय आणि हे जे उरलेले पळय आसा न्हू थंय हे खंय तरी आमकां सांबाळपाक फुडें सरपाक जाय आणि तुम्ही जर फुडें सरना जाल्यार हो जो एंटायर जो जुवारी प्लॅटो पळय दीस पडटा हो एक 2-3 वर्सां भितर हो सगळो काबार जातलो आणि तुमकां मागीर अशी परिस्थिती येतली तुमच्या बापायन कितें करून दवरला आवयक कितें करून दवरला हे तुमी तांकां कसतले हे तुमी आतांच हितून जे पळय आतांचे जे ब्लड आसा हेणी फुडें सरचे आणि हे आमचे उरलेले ते सैमा ते सांबाळपाक जाय आणि जर अशें जर तुमी अलाउड केले जाल्यार म्हाका दिसता 2 वर्सां भितर हे दिल्लीवाले पण भुतानी आतां भुतानीचे भूत येयले आहा सावरपणाचेर तशें वयर सगळे आयज जुवारी प्रॉपर्टीचेर सगळे येयले आसा वयर जुवारी कितलेशे प्रॉपर्टी डेव्हलप केल्या आतां पळय हे कितलेशे हे पुरवणकारा म्हण आनी कोण MVR हे वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसा हे सगळे गोंया खातीर कळना हे सगळे आयज दिल्लीवाल्यांक आनी गुडगांवकारांक तशें बाकीचे UP बिहार हेंकां सगळ्यांक दिवपा लागून हे प्रोजेक्ट हांगा दिवंक पडटा तेन्ना हेजेर आतां तुमी जर जागी जायना जाल्यार म्हाका दिसता हेजे फुडें तुमकां कितें तरी हे उरतले हे सैम उरतले आनी हे ग्रिनरी जी आहा पळय न्हू ती आमकां गोंयकारांक हे उत्सवान खूब तरी मेळटले म्हणून आतां हितूंक आतां चवथ येता आमचे जाणटेले पुर्वज जे आशिल्ले ते जंगलांतल्यान ती सगळी जी माटोळीची जी सामान लागताले माकड पेरां म्हण जी पळय वस्तू माटोळेक बांदपाक लागताल्यो हे सगळे हे जंगलांतल्यान हाडटाले पण आयज हे अशें थंय खंयच उरलें ना हितून आवाळे जाताले दिवाळे येयले आवाळे तितून गावताले हे वेगवेगळे जे लागता गोंयकारांक ते सगळी वस्तू ह्या जंगलांत गावताले पण आयज हे खंय तरी सोंपत गेल्ले आसा तेन्ना आतां तरी हे उरलेले सैमा ते आमी सांबाळया नाजाल्यार आमचेर अशी पाळी येतली की आमी गोंयकार जावन आयज भायले जातले आनी हे दिल्लीवाले हे कमला प्रसाद यादव सारकेले म्हणून गिरीश पल्ले सारके हांगा हे केरला जावपाक टायम लागपाना हे वायनाड जावपाक टायम लागपाना आतां हे सगळे बसून हांगा मजा घेतात पैशांचो जो तांकां गल्ल येता पळय न्हू पैशाची बिस्केट गावता तांकां लागून हे गोंयकाराची चिंतना हे मेगा बजेट आदीच आसा
पंचायतीच्या खुर्चेर बसून तेन्ना हेजेर कंट्रोल करपाक गोंयकारांनी सगळ्यांनी एकटेन जावपाची नित्यान गरज आहा। आयज जर आमी एकटेन जायना जाल्यार हे फुडें वायनाड जावपाक टायम लागपाना। हेजे कॅरिंग कॅपेसिटी आयज ओव्हरलोड बर्डन जाल्ले आसा, ओव्हरलोडेड जाल्ले आसा, तेन्ना विचार करचो। आता पळयात ऑलरेडी बिल्डरांनी पळय कशें पळय जमीन पळय सगळी झाडां मदल्यात पीस। आता ह्यो वाटी ज्यो आसा जनावरां ह्यो पळय वचपाचे तितूंतल्यान पास जावपा, पूण तेतून ऑलरेडी म्हाका कोणाचो तरी प्रोजेक्ट येयलेलो आसा आनी हे हांगसरले जे पंच आसा पळय तेंच्यांनी ऑलरेडी हेजे सेटिंग जाल्लें आसतलें आनी तेका लागून हे सगळे कोणाचेच परमिशन नासतलें ते कट करून उडयल्लें आसा। हे तुमकां दीस पडटा। आता हे CVवाजी नांवान केदे व्हडले प्रोजेक्ट येयले आनी हे करोडांनी हे गोंयकाराक कोणाक परवडपाना असले प्रोजेक्ट हांगा हाडलेले आसा आनी हे कोणा लागून येतात? हे आमकां गोंयकाराक लागून कोणाक रिक्वायरमेंट ना हे प्रोजेक्टाची। गोंयकार आमचे सुसेगाद आसा, आपली घरांनी रावतात आनी तांकां अशे दोंगर कट करून रावपाची कोणाक आयज गरज पडली ना कित्याक तेंची जी जागा आहा तितूंत ते हॅप्पी आसा। तेन्ना परतून येता हे पळयात, हे आता पळय त्या धालचो दाबोलीच्या वयर माथ्यार पळय कितें जाल्लें चिकले, हे सगळे हे कमला प्रसाद आणि त्याची टीम जो बसलेले आपण तेणी हाडलेले आसा। जे पिळे मेंबर जातात ते हाडटात आनी हितून सांकवाळचोच एक मेंबर आसा जो नारायणजी नाय म्हणटा तो, तेणी जर सकाळी गार्बेजी आख्खे घड करून उडयले आसा आनी हे असले मेगा प्रोजेक्टात ते सांकवाळ तितून बसोन पिड्यांक बसोन हे पास करतात आनी ब्रिस्केसी उबारतात आनी हे सगळे दोंगर पळय कशे कट करून आयज दोंगराची पळय कशी हालत केली जाते। हे सगळे कॉन्क्रीट जंगल दिस पडपाक लागलेल्या तेन्ना सकयल म्हणले ती तरी व्हॅली आमी ज्वारीची ही व्हॅली आहा पळय ती सांबाळपाक जाय, तेन्ना लोकांनी आतां तरी जागी जावचें। आता दोंगरा पुरतेंच उरलेलें ना, हे बायोडायवर्सिटीक हांव परतून जो नवीन जाग सांगता ताका रिक्वेस्ट करतात हे दोंगरा पुरतें उरलें ना आनी हेजे पयलीं एक्शनूय घेतलेल्या। तुका हांव वालोर दिता, हेजे पयलीं कॉरस्पॉन्ड केल्या। आयज ह्यो बार्जी जेन्ना बंद जाले तेन्नाच्यान आयज बार्जी हांगा हँगरार आसा आनी तेजी दुर्दशा पळय कितें जाल्या हे सगळे बार्जी आयज हांगा हाडून स्क्रॅप करतात। म्हणजे हेका विचारपी कोण ना। CRZ सांगता हांगा व्हायलेशन जाता, दोडू पुरप चालू आसा आनी हांगसरले हे करता कोण जे पंच सांकवाळे पंच आसा तेंचे जे यार्ड जाल्ले आसा, शिप रिपेर चलता, डॉग रिपेर डॉग घातलेले आहा, बार्जी स्क्रॅप करपाचे ते कॉन्ट्रॅक्ट घेता, पूण तांकां हेजेर कोणाचोच कंट्रोल ना। आनी हे सगळे जाण हे सगळे हितूंतल्यान आमच्या जुवारी नदीचो जो पळय तितून तिसऱ्यो कुल्ल्यो मेन्यू कालवा हे सगळे जे आसा पळय तेजे खंय तरी तेजेर इफेक्ट जाता। आयज त्यो बंद जाल्ले आसा मेन्यू म्हणा आनी ह्यो सगळी बार्जी ज्यो पळय स्क्रॅपिंग चला इलिगल यार्ड ही सर्वीस चल्ले आहा, मॅक्झिमम इलिगल यार्ड चल्ले आहा, दोडू पुरण चल्ले आहा, तितून EHN नंबर घेतलेले असे वेगवेगळे आयज पंचायतीचे बसून इलिगलिटी करतात आनी हेजेर तुमी कसलो दखल घेना। तेन्ना परतून बायोडायवर्सिटी सांकवाळच्या रिक्वेस्ट करता, हेजे रिक्वेस्ट करता बाबा हेजे एक्शन घेवची। आयज चिकाली जो बायोडायवर्सिटीचो जो कोण कमिटी मेंबर आहा प्रेसिडेंट तो येवन आयज चेअरमॅन आयज सांकवाळ हितून मारमन हितून कंप्लेंट घालता, जाल्यार तुमी आयज सुद्दां कित्याक उगी रावलेले आसा? सांकवाळ हितून इतले प्रमाणात हे यार्ड शिपयार्ड इलिगल हे स्क्रॅप यार्ड म्हण आनी बाकी वेगवेगळे स्क्रॅपिंग बार्जी चल्लेले आहा पळय न्हू, तेजेर मातशें तुमी एक्शन घेवपाक। कित्याक दोंगर एक काबार करता आयज दर्याक हे पंच मेंबर जावन दर्याक काबार करपाक लागला। ही ज्वारी रिवर जे आहा पळय न्हू हेजेर कितलो इम्पॅक्ट येता तो तुमी चिंता। हितून लोक दर्याक वचपी लोक कालवो काडपी आयज खंय तरी हे कमी जायत गेल्ले आसा आनी अशे प्रमाणात ह्यो बार्जी हांगा हाडून स्क्रॅप करता पळय न्हू हेजेर दखल घेना जाल्यार म्हाका दिसता फुडें हो सगळो एरिया जी पळय आमची सैमाची पळय नाशाडी अशी जातली पळय न्हू आतां तो थोडोच भाग उरलेलो आसा थंय। म्हाका दिसता जर आतां जर तुमी बायोडायवर्सिटी जर उगी रावले जाल्यार हो दिसता तो भाग म्हाका दिसता आनी 1-2 वर्सां भितर एंटायर म्हाका दिसता तो बिल्डर हे दिल्लीवाले कोण तो आतां सांकवाळ्यान जर कोण येयला जर मॅक्झिमम तो भुतानी येयलो आसा। हो भुतानी कॅप्चर करून CVवा नांवान हे बेगीत रावतले। तेन्ना आमी पंचायतीक दबाव हाडपाक सोदता पूण दबाव घेवपाक सोदनात। कित्याक आमचे गांवचेच पंच मेंबर जे जाल्ले आहा ते गिरीश पिल्लेक सपोर्ट करून आयज तो गिरीश पिल्ले सारको मनीस ही लायसन दिवपाक लागलेलो आसा। तेन्ना हे बायोडायवर्सिटीन तितून फुडाकार घेवपाचो आनी हे उरलेले जे पळय आमगेले जंगल आसा आनी तितून जनावर आसा दिसान दीस एक जनावरां रस्त्यार येवन मरता ते दीस पडटा माकड म्हण आनी कितें हे आमची घरांनी पावलेले आसा। कित्याक त्यांची जी रावपाची जागा आसा आयज हे पंचायती गब्बर बसलेल्या आनी हे कंडिशन हे सगळे मेगा प्रोजेक्ट आनी तेंची जावपाची जमीन आयली पळय न्हू ती तांकां आयज रस्त्यार पावलेले आसा आनी ते रस्त्यार पावन दिसान दीस जनावरां मरता ते रस्त्यार दीस पडटा। तेन्ना हे सगळें काम आसा बायोडायवर्सिटीचे आनी तांकां पूर्ण अधिकार आहा। तांकां सुप्रीम कोर्टात सुद्दां वचपाक अधिकार आसा, तांकां फायनान्शियली गव्हर्मेंटा कडेन एसिस्टंट म्हणटा, पूण तेणी हें काम करपाक जाय।
बेश्टे पिल्लेचो टीम नाल्यार यादवाची टीम म्हणून थंय बसपा जायना. हे तुम्ही गांवची खातीर करपा जाय आनी गांवची बायोडायवर्सिटी सांबाळटली जाल्यार तुमकां जर ही काय नॉलेज ना, जे जाणटे आसा जे जाणकार आसा तेंचे कडेन वचून विचारपूस करपाची बाबा खंयची पॉयंटार कितें आसा. आयज थंय सांकवाळे दोतोर आसा गांवठी वखद दिवपी, तेगेले वखद आयज आख्ख्या वर्ल्डाक पावता, तेजे कडेन वचून विचार करा. हिरो म्हणटालो तेका आयज चेडूच वखद दिता. अशे वेगवेगळे गांवांनी वखद दिवपी गांवठी आसा. तेन्ना हे जे दोंगरांतल्यान जे झाडां पेडांचे वखद करून जे दितात तेंकां वचून विचारचे बाबा ह्या गांवांत कसलीं झाडां आसा आनी ते दिल्यारूच आमचे खंय तर तुमी सांबाळपाक शकतले. भुतानीच येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा, तितूंत आयज भिण्णां आशिल्लीं, मागीर जांबळां आशिल्लीं, बिल्ल माड आशिल्ले, कितले प्रमाणात झाडां कट तर जाल्ले आसा. आनी हेजेर जर तुमी आवाज उठयनात, तुम्ही जनरल ऑब्जेक्शन घालूंक फावपाना. तुम्ही इच अँड एव्हरी प्रोजेक्टाचेर ऑब्जेक्शन घालपाक जाय आनी तितूंत डिटेल स्टडी करून घालपाक जाय बाबा ह्या जाग्याचेर कितें आसा हें सगळें फायंड आउट करपाचें हें काम जे बायोडायवर्सिटी कमिटी आसा तेजे आसा. तेणी आतां तरी विचार करचो. आनी हे ज्यो पळय बारजे हांगा सगळ्यो स्क्रॅपिंग चल्लेलो आसा हो एकटो पंच मेंबर आयज गब्बर जावन बसलेला. पंचायतीकय लुट्टा आनी दर्याकय लुट्टा. मागीर ताणें कांयच सोडलेलें ना बाबा पंचायतींतल्यान हे दोंगरय काबार करपाचे आनी हांगा दर्यो पुरोवन काबार करपाचो आनी अशी स्क्रॅपिंग करून बारज्यो आपल्या जाय ती हुकुमशाही चलोवपाची. तेन्ना आतां तरी लोकांनी जागे जावचे. म्हाका कित्याक पडला तुका कित्याक पडला हें उलोवचें न्हू. आनी हें जें कितें उरलेलें आसा तें आमचें फुडलें जें जालें तें जालां, पूण एटलीस्ट उरलें तें तरी आमचे फुडली जनरेशनाक फुडली पिळग्यांक लागून आमी सांबाळपाक एकटे सगळ्यांनी एकटे येवचो. आनी हे जे दिल्लीवाले गुडगांववाले भुतानी सारकेले येता पळय तांकां लढ दिवचो आनी तितूंतल्यान आमी तांकां हांगसरल्यान हाकलून घालुया, धांवडोवन घालुया. देव बरें करूं.